पियेलोच आसतलो न्ही तो रिवर्सान आतां थंय तेणें आनी एक गाडी उडयली आनी मागीर दिसता परत हांगा येवन तेणें रिवर्सान हांगा मारली कोण हांगा बशिल्लो पण तिजो हात कितें मोडलो अपघाताचे सत्र हे सध्या गोंयांत सुरूच आसा. सोऱ्याच्या नशेन गाडी चलयतना अपघात जाल्ल्याची आनी एक खबर उक्तडार येता. रिवर्स घेतना 18 वर्साच्या तरणाट्यान एकल्याक बरोच जखमी केलो. सकाळची पणजे मार्केटा लागीं घडिल्ली ही घटना. तालिगांव रावपी हो भुरगो खंय आपल्या स्पातल्या कामगारांक सोडपाक आयिल्लो आनी तांकां सोडून रिवर्स घेवपाक वतना ताच्या गाडयेची पयली स्कुटरींक खंय धडक लागली. त्या उपरांत तो परत रिवर्स घेवंक गेलो तेन्ना सरळ ताणें नशेंत आशिल्ल्यान फाटल्यान फुटपाथाचेर आशिल्ल्या मनशाचेर गाडी मारून ताका एका दुकानाच्या शटराचेर शेवटिलो. ह्या प्रकारात तो मनीस बरोच जखमी जाला. दरम्यान हो 18 वर्साचो संशयीत खंय तरी नशेंत आशिल्ल्याचे पोलिसांनी स्पश्ट केला. त्याच प्रमाण ताचेर कितें कारवाय जातली हाचेर सद्याक लोक नदर दवरून रावल्यात. सकाळ फुडें आयिल्ले ते सकाळ फुडें 6:00 सुमार जालें हें सगळें. तेच्या नंतर आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तेच्या प्रमाणे आमी हांगा आयले. पळय जाल्यार सगळी गाडी बी हांगाच आशिल्ली आनी पुलीस आशिल्ले. हय कितें आशिल्लो तो ड्रायव्हर पियेल्लो? पियेलोच आसतलो न्ही तो मेळटा तो रिवर्सान आतां थंय तेणें आनी एक गाडी उडयली बायक दिसता आनी मागीर दिसता परत हांगा येवन तेणें रिवर्सान हांगा मारली. सो कोण हांगा बशिल्लो पण तिजो हात कितें मोडलो लेट कोण बशिल्लो हांगासर. आतां तेका पुलीस येवन गाडी व्हेली पुलिसान पणजे पुलिसान. ओके. आनी तो ताका माल लागला तो तुमच्या शटराचो? तो हॉस्पिटलान गेलो आसता तेका. आसा तो बरो? खबर ना तेका मेडिकलान व्हेलो आसतलो काम करपाक. कोण तो लेबर रावलो? लेबर आसता हांगासर च्या पिवपाक. हां. तें आयडिया ना. ओके ओके. तुमचे शॉपार हाडून मारले तेणे सकाळी फुडें. कितल्यांक जाली घटना? सकाळ फुडें 8:00 जातली आतां. ओके. 8:00. ओके. आनी तो ड्रायव्हर ड्रायव्हर तेका व्हेला आतां. पुलीस स्टेशन व्हेला मेडिकलाक व्हेला. सो सारको ही वॉज ड्रंक. ओके. सकाळ फुडें रिवर्सान मनीस हांगासर गाडी आसतना मारूं शकना न्ही नॉर्मल मनीस. ओके. कितें जालें सर? सकाळी कितले जाले? दिवसांनी येतो आणि गाडी येऊन म्हणजे आमची 2 घंटा होती त्याची हां गाडा झाले आम बंद आम उठलो बेगीन सगळं पोळलं. हां. आता पियाला राहतो गाडी रिवर्साने येईल गाडी सगळी गाडी भितर गेली सगळे भितर गेली तर पण जी हांगा भितर गेली गाडी अशी रिवर्सान भितर येयली. आणि 2 जाणांक कितें माल लागले दिसता. लोकांना पाया म्हणजे काय मारतो पाया त्यांच्या पायाक पायाक मारतात. हे उबे रावल्ले ते. हांव मागीर धन्यवाद. माल लागले तांकां हॉस्पिटलान व्हेले दिसता. गाडी येयली. थँक्यू. कितल्यांक सुमार जालें हें? 7:30.